Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितान देव आमकां सोबार देण्यानी आनी आशिर्वादान भरता. जितली आमी देवाची बरेपणाची खबर दुसऱ्यांक सांगता, तितली अदीक देवाची कृपा आनी बेसांवां आमचेर पडटात. आयज आमची भयण सोकोरेन आपली गोवायकी परगडटली. चितान आयकुया. सगळीं बसूया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळीं म्हाका वळखतात न्हय. कोण वळखना तांकां म्हजी वळख करून दिता. हांव सोकोरिना, गांवांत कुरपावाडो. म्हज्या कुटुंबांत म्हजो गोरकार, हांव आनी तेगां भुरगीं आसात. हांव आंगणवाडी टिचर कशें ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्यांक शिकयता. हो म्हजो अनुभव तुमचे मुखार हांव दवरतां. ही संदी फादर तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 14 वळी 6 अशें म्हणटा, जेजू वाट, सोत आनी जिवीत. आय एम द वे, द ट्रूथ एंड द लायफ. जेजून म्हज्या जिवितान कशी वाट उक्ती केली, सोत हांव कशें जियेलें आनी म्हजें जिवीत जेजून कशें चलयलें तें तुमकां सांगता. 20 वर्सां जालीं 2004 ह्या वर्सान घडलोली घडणी. अकस्मात हांव इतलें बरें ना जालें आनीक म्हजें दुयेंस कसलें आनी कितें जालां तें कांयच कळोंक ना. म्हज्या फॅमिली डॉक्टरान सांगलें, तूं आपोलो त्या 20 वर्सां फाटीं हें नांवस्त्या हॉस्पिटलान वच आनी सगळे तुजे टेस्ट कर. आनी हांवें आपोलो हॉस्पिटलान गेलें आनी सगळे म्हजे टेस्ट केले, पूण कांयच मेळोंक ना. मागीर आमकां डॉक्टरान सांगलें, तूं बेलगांव केली हॉस्पिटलान वच. मागीर आमी केली हॉस्पिटलान वचपाक म्हजे बरोबर म्हजी मावशी भयण, म्हजी मारियो फादराची मामी, म्हज्या वांगडाक खूब सांगात म्हाका ताणें केलो आनी आमी थंय वचपाक भायर सरलीं. जेन्ना आमी थंय वचपाक भायर सरलीं तेन्ना आमकां कोणें सांगलें, बेलगांव कोण एक रिट्रीट कोत्तात म्हूण, थंय तुमी वसात म्हूण. मागीर आमी बेलगांव वचून आसतना थंय रितीराक आमी गेलीं. थंय रितीराक गेल्ले कडेन आमकां सांगलें, ती सगळी इंग्लीश रिट्रीट आसलो. थंय सांगलें, यू आर पॉसेस्ड बाय द इवल पावर. तुमी हांगा 7 फावटी तरी बेलगांव येवपाक जाय. मागीर आमी थंय गेलीं, सगळीं 7 फावटी आमी गेलीं, पूण कांयच बरें पडोंक ना. मागीर आमी बेलगांव हॉस्पिटलान सगळे टेस्ट केले. दुसऱ्या दिसा आमी घरा येयलीं. एक दीस थंय रावलीं आनी दुसऱ्याक आनी टेस्ट आसले आनी सगळे टेस्ट करून हांव घरा येयलीं. आनी आमच्या डॉक्टराक, म्हज्या फॅमिली डॉक्टर आसा ताका हांवें हो रिपोर्ट दाखोवंक गेलो, पूण कांयच त्या रिपोर्टाचेर मेळोंक ना. डॉक्टरान सांगलें, तुका कांयच दुयेंस ना, पूण तुमी कितें म्हणटात न्हय तें तूं कर म्हूण. अशें तुमी कितें म्हणटात अशें ताणें म्हाका सांगलें. तूं घरा लागीं वचोन तुमी अशें कितें म्हणटात तें म्हाका समजलें. आमी तेर्स करूंक जाय म्हूण. पूण हांव केन्नाच, आमी एकूच फावटी तेर्स म्हणटालीं रातचो टायमार, परत केन्नाच म्हणून नासलीं. पूण हे डॉक्टरान अशें म्हणलें म्हूण, हिंदू डॉक्टर आसलो तो, ताणें सांगलें, तूं
हें कितें म्हणटा तें तूं म्हूण आनी हांवें स्लो स्टार्ट केलें आनी अशें म्हजे लागीं घडों नासलें. हांव खूब वीक जालें. सगळें टेस्ट कोत्ता इतलें वीक जालें की हांव हॉस्पिटलांत एडमीट जालें, कित्याक म्हजे लागीं चलूंक पासून जायनासलें. आनी हांव थोडे विटमीन थोडी ड्रीप लायक म्हूण डॉक्टराक सांगलें आनी म्हजे लागीं चलूंक जायना म्हूण हांव 8 दीस हॉस्पिटलांत उरलें. म्हजो 1 वर्साचो बाबा आसलो, दूद पियेतालो तो, तरी हांवें डॉक्टराक सांगलें म्हजे लागीं रावूंक जायना. म्हजीं भुरगीं धाकटीं आसात, म्हजें बाय 4 वर्सांचें आनी बाबा 1 वर्साचो आसलो. हांवें ताचे लागीं मागलें म्हाका घरा धाड म्हूण आनी हांवें म्हज्या दोनया लागीं प्रार्थना केलें. म्हाका म्हज्या भुरग्यांचो खूब उगडास येवपाक लागलो. म्हजे लागीं रावूंक जायनासलें, तरी डॉक्टरान विटमिन्साक लागून म्हाका थंय दवरलें. 8 दीस जाल्या उपरांत हांव घरा येयलें. कोणें म्हाका सांगलें फादर कॉसेसांव रिट्रीट कोत्ता, थंय म्हाका व्हेलें आनी थंय पवित्र साक्रामेंताची मागणें केलें आनी फादरान म्हजेरूय मागणें केलें आनी म्हाका 8वी इस्तोरेची कुशलकाय भोगली. आनी हांवेनूच मनांत म्हटलें जाल्यार हिंदू डॉक्टर म्हाका हो तीर्स कोर म्हूण सांगता जाल्यार हे पवित्र साक्रामेंतांत आसलेले जेजून म्हाका घोटाय दिली आनी म्हाका ती 12 वर्सां रोगपाट जाल्ली बायलीचो म्हाका उगडास आयलो. मार्कुच्या शुभ वर्तमानांत 5 वळी 28 तुज्या आंगोस्टांकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातलीं. शी टच्ड हीज क्लोक एंड अ ब्लिडींग स्टॉप एट वन्स. अशेंच हांवें म्हज्या मनांत चिंतलें आनी मिसाचे बेटेन वांटो घेवपाक हांवें म्हजी तयारी सुरू केली. म्हजें घर हांगा फाटल्यानूच आसा म्हणटच म्हजे लागीं तितलें चलूंक पासून जायनासलें हे मिसाचे बेटीन वांटो घेवंक. तरी हांवें सगळी तयारी केली. सगळी म्हज्यो टॅबलेट्यो हांवें भायर मारल्यो, कांयच बरें पडो ना जाल्यो आनी हांवें मिसाक येवपाची ही वाट धरली आनी हांवें म्हज्या मनांत हो निश्चय केलो हांव जेजूची कूड शेवून बरें जातलीं म्हूण. मागीर हांवें मिसाक येवपाक 1 म्हयनो जालो. हांव मिसांत वांटो घेतालीं डेली आनी हांव सवकास तीर्स म्हणून बायबल रीड करून म्हजी भलायकी बरी जायत गेली. शेकी म्हाका 6 म्हयने लागले बरी जावपाक आनी आतां हांव सारकें बरें जालें. व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. व्हडल्यान ताळी उत्सर्गार आनी आशिर्वाद आख्ख्या मनशा कुळाक पावूं दी. सगळ्या पिडेवंतांक पावूं दी. सगळ्या दोतोरांक, नर्सींक, हॉस्पिटलांत वावर करतल्यांक जाणवाय आनी कृपा मेळूं दी. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. बायबल वाचून हांव आख्खो बायबल वाचलो आनी थंय म्हाका जेकोबाचे चिटीन अशें मेवलें. 1 वळी 12 कोस्टां दोगदां मोदें तीर रावतात ती सुभागी असले परिक्षेन येसस्वी जावन सर्वेस्परान आपलो मोग कोत्तोल्यांक बासायल्लो जिविताचो मुकूट ती घेतली. Happy is the person who remains faithful under trials, because when he succeeds in passing such a test, he will receive as reward the life which God has promised to those who love him. म्हज्या दोनयांक हांव काल सांतान दिनवासता हे म्हज्या जिविताच्या देणे पासून. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. अशेंच आनीक एक घडणी म्हज्या जिवितान घडली. 2013 अशींच
आमच्या घरांत सिस्टर विजिटाक आयिल्ली आनी जायतो वेळ उलयल्या आनी मागणें केल्या उपरांत सिस्टर म्हणपाक लागली तुमगेर एक बाबा जातलो म्हूण. म्हजी 2 भुरगीं आसलीं, बाय 15 वर्सांची आनी बाबा 11 वर्सांचो आसलो. हांवें सिस्टरीक जायते विचार केले, तरी सिस्टर म्हणपाक लागली तुमगेर बाबा जातलोच. म्हाका कांयच समजना जालें आनी हांव मिसाक येता म्हणटरी हांवें म्हज्या दोनया लागीं विचारलें हें कशें आनी कितें म्हणटा तें. म्हजी भलायकी बरी ना म्हणून हांवें 2च भुरगीं पुरो म्हटलीं. हांवें चिंतलें हांव एक बरें कुंसार कोत्तलें म्हूण. हांगाच हे स्कॉपेलान कुंसाराचो साक्रामेंत आसलो. हांगाच ऑल्टरा लागीं हांवें कुंसार केलें. कुंसाराक फादराक सांगलें आमी आनीक एक बाबा हाडपाचो तयारी कोत्तात. बरी येवजण आसा म्हूण आशिर्वाद दिवन फादरान म्हाका घरा धाडलें. त्याच दिसा विजनांत बाबा दिश्टी पडलो. रातचो सपनांत बेडीचेर बाबा आसा अशें म्हाका दिसतालें. म्हज्या कानार पडूंक लागलो ताचो आवाज. म्हज्या घरकाराक हांवें सांगलें पूण तो रेडी ना जालो. तुजी भलायकी इतली बरी ना आनी इतलीं वर्सां जालीं. मागीर तरी हांवें ताका सगळें सांगलें अशें म्हाका जाता. मागीर आमी दोगांयनी एक बरें कुंसार केलें आनी शेकी हांव कन्सीव जालें. 3 म्हयने म्हज्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकाक घेवन चुकूय नासतना मिसांत आमी वांटो घेतालीं. अकस्मात ब्लिडींग जावपाक सुरू जालें आनी म्हाका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. सोनोग्राफी डॉक्टरान स्क्रीन व्हडली करून दाखयली. बाबा फकत 3 म्हयन्याचो आसलो. जो म्हज्या सपनांत येतालो ताका हांवें हे व्हडले स्क्रिनीचेर पळयलो. तो वॉटर बॅगांत खूब नाचतालो म्हज्या कुसव्यान आनी हांव ताका पळोवन खूब खुशाल जालें. जाल्यार दुसरे वाटेन हांव खूब दुखी जालें. तुजें भुरगें जावपाची वाट तयार आसा आनी केन्ना मिसकॅरेज जातली ती खबर ना. तुज्या देवा लागीं माग. आनी डॉक्टरान अशें सांगलें तुवें 6 म्हयने बेड रेस्ट घेवंक जाय. तुका जाय जाल्यार देव तुका हें बाबा दितलो. हे म्हज्या दुकान म्हज्या दोनया लागीं हांवें मागलें आनी म्हाका लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां म्हज्या मनांत आयलीं. देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. फॉर गॉड नथींग इज इम्पॉसिबल. हें देवाचें उतर म्हज्या मनांत दवरून हांव बेडार 6 म्हयने उरलें आनी थंगा कोणूच नासलो. भुरगीं व्हडलीं इस्कॉलाक वेतालीं, कॉलेजीक वेतालीं आनी हांव एकटेंच घरा आसलें. तातूंत हांव म्हजो वेळ बायबल रीड करून, रुजाई करून, तशेंच सांताचें बूक वाचून हे म्हजे दीस हांव सारतालीं. सांजेच्या वेळार कोण ना कोण तरी म्हजी खबर घेवंक येतालीं. थोडीं म्हणटालीं तुजे पासत आमी मागता, पूण थोडीं म्हणटालीं इतल्या वर्सांनी प्रेग्नन्सी येवप सारकें न्हय. भुरगीं सारकीं जल्मांत येनात. जशे परी एबनॉर्मल, डावन सिंड्रोम, ऑटिझम, प्रीमॅच्युअर असलीं भुरगीं जातात. खूब टेन्शन दिवन घरा वेतालीं. असल्या मनशांक देवाचें बक्षणें मागतालीं. देवान म्हजे सवे एक व्हड उपकार केलो म्हूण हांव देवाक म्हज्या एक मिलार केली. कित्याक म्हजी वाट तयार आसली ती देवान बंद केली आनी 9 म्हयने ताका म्हज्या कुसव्यान सांबाळलो. लुकाच्या शुभ वर्तमानांतली 29 40 आनी 9.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. Because of the great things the mighty God has done for me, his name is holy. विसवेर आबलीराचे इस्टर आसलो आनी म्हज्या घरा लागींच हो इस्टर सेलेब्रेट जाल्लो आमच्या फाटल्यानूच. आनी हांव रातच्या वेळार वयर म्हज्या घरांत रावन हे मिसांत वांटो घेतलो. आनी हांव सकाळच्या मिसान इस्टर आसा म्हूण हे कपेलांत मिसांत आयलें. 6 म्हयन्यांनी हांव मिसांत वांटो घेतलो. आनी मीस सोंपल्या उपरांत पवित्र साक्रामेंत आसलेल्या जेजूक हांवें सांगलें, म्हजी डिलिव्हरी बरे भाशेन जावंक तुजो आदार दी. तशेंच सायबीण मांयचो आदार घेवन हांव घराक गेलें. त्याच दुसऱ्या दिसा एप्रिलाचे 21 2014 ह्या वर्सा म्हजो बाबा जालो. सकाळच्या 5 वरांचेर एडमीट जालें आनी 6 वरांचेर नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. एक दीस अशें घडलें. एका रातचो 1 वर्साचो आसलो म्हजो बाबा इतलो रडपाक लागलो 2 वरांचेर की सगळीं उठलीं आनी कसोच थांबना जालो. ताका हांवें सकाळीं फुडें उठोन मिसाक हाडलो आनी फादरा लागीं मागणें करून आमी घराक गेलीं. त्या दिसा सावन आमी चुकय नासतना ताका घेवन मिसांत वांटो घेतात. हे सगळे देणे पासत हांव म्हज्या दोनया देवाक दिनवासतां. व्हडल्या निगदाळ्यांची भेट देवाक भेटुया. देवाची बरेपणान देवाच्या जायना म्हणलें कांय ना. ह्या देवाची बरेपणां अनुभवल्या खातीर आतां रिसंटली जुनाच्या म्हयन्यान खूब पावस पडटालो. अकस्मात म्हजी मामी आनी डॅडी बरीं ना जालीं. आमगेर येवपाक कशींच तयार नासलीं. कशेंय करून तांकां आमगेर हाडलीं. दोगांयकूय हाडलीं आनी हांव फादरीक मेळोंक आयलें म्हज्या मामी डॅडीक पिडेस्तांची मागणीक लावपाक यो म्हूण. फादर आमगेर आयलो आनी मामी डॅडीची खबर घेतली. मामीचें नांव घेवन 3 पावटी फादरान तिका उठ म्हटलें. मार्कूच्या शुभ वर्तमानांतले उतरां 5 वळी 40 आनी 1. आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हटलें, तालिता कूम, म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ. ही टूक हर बाय द हँड अँड सेड टू हर, तालिता कूम, which means little girl, I tell you to get up. मामीन उठपाक जाय ती ट्राय केली. बेडाक हात धरून ती उठली आनी बसली. इतले दीस ती उठोंक ना. 3 दीस ती बेडाचेर तशीच आसली. मागीर फादरान उठ म्हणून ती उठली आनी बसली. मागीर दोगांयकूय कुमसार केली. पिडेस्ताची मागणी लायली. प्रेस सर्वीस केली. जायतो वेळ आमच्या दुकान फादरान वांटो घेतलो. डेयली मीस सोंपल्या उपरांत फादरान तांकां जेजूची कूड व्हरूंक लायली. अशें ती 8 दीस आमगेर रावली. जेजूचे कुडीन तांकां घोटाय मेवली आनी आतां ती सारकी बरी जाली. आमी चिंतूंकूच नासलीं ती बरी जातली म्हूण. हांवें केसान भावाक आपोवन हाडलो. ती सारकी बरी नात आनी कितें जातलें तें कांयच खबर ना. म्हज्या दोनयाक हांव दिनवासतां. काल सांतान फादर तुमकां दिनवासतां आमचे बरोबर जायतो वेळ आनी मागणी आनी म्हज्या मामी डॅडी पासत मागलें म्हूण. थँक्यू फादर. थँक्यू जिजस. थँक्यू. प्रेज यू जिजस. म्हजी मॅसेज तुमकां. विस्डम ऑफ सोलोमोन. भोव सकाळीं तावन तिका सोदतल्यांक कसलीच आडखळ सांपडची ना. बरें करून आयकात. बाबडीनो,
तिणी 3 वस्तू आपल्या जिवितांतले सांगल्यात. पण आतां मातशी वस्तू सांगता ती मातशें कान उक्ती करात. पयली वस्त सांगता ती विजडम ऑफ सोलोमन आविसोर सो वोळी 4. भोव सकाळीं तावन तिका सोदतल्यांक कसलीच आडकोळ सांपडची ना. पोव सकाळी जिको उठतात आनी देवाक सोदतात ती कसलीच आडकुळीक सांपडची ना. कसली आडकुळीक. गेट अप ऑल इन मॉर्निंग and search your creator, you will never ever lose her. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Get up early in the morning to find her and you will have no problem. हे हांव म्हज्या जिवितांत तें कोत्ता. सकाळीं फुडें 4 उठोन हांव म्हजें सगळें रेडी कोत्ता. म्हज्या भुरग्यांक मिसाक घेवन येता आनी हांव म्हजे ड्युटीक वेता. ही म्हजी पयली टॅबलेट जावन आसा. दुसरी, हांव उपास आनी मागणें करपाची. हांव पयलें इगोर्जे लागीं पवित्र साक्रामेंता लागीं सुमाराक 1 फावटी वेतालें. कित्याक म्हजे लागीं हें म्हजें दूख व्हरूंक जायनासलें. आतां आमच्या गांवांत डेली आमी एवरी फ्रायडे तशेंच सदांच पवित्र साक्रामेंताची बोसोन चालू आसा. फादर म्हणटा ही भांगारा सारकी संदी आमच्या गांवांत आसा ताचो फायदो काडात. होय, ही भांगारा सारकी संदी. कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें घडलें की कोणाच्यानूच ती बरें करूंक जावंक ना. हांव मिसाचे बेटेंतल्यान आनी पवित्र साक्रामेंताच्या आदारान आनी तेर्सांतल्यान हांवें म्हज्या जिवितांत म्हज्या दोनयाक हांव अणभवतां. जे कोणाच्या जिवितांत दूख आसा ताकाच तें सोजमोता. जे फादर कितें सांगता तो. तिसरी टॅबलेट जावन आसा पर्सनल प्रेयर. हांव म्हज्या पर्सनल प्रेयरान सकाळचें उठोन पयलीं रुसाय कोत्ता. दिंबेर रावन 4 वरांचेर उठोन आख्खी रुसाय करून मागीर हांव मिसांत वांटो घेतां. हें एकदम गरजेचें पर्सनल प्रेयर जावन आसा. तातूंत हांव बायबल वाचतां, सांताचें बूक वाचतां. आनी चवथी टॅबलेट जावन आसा पवित्र सोबेच्या वावरांत मिसळ जावप. म्हाका फादर एड्रियनान हातूंत भाग घेवपाक सगल्या संस्थेंत भाग घेवपाक ताणें आदार केलो. कित्याक म्हजे लागीं हें सगलें जायनासलें. ताका लागून हांव पवित्र सोबेच्या वावरांत भितर सरलें. आनी आयज हांव खूब खुशाल आसा हो वावर करून. कित्याक म्हज्या जिवितांत म्हाका सगलें म्हाका दोनयान फावो केलें. तशेंच आमचो फादर म्हणटा एका नोवेनांत ताणें अशें म्हटलें, तुज्या काळजांत आस डिझायर आसूंक जाय जेजूक मेवपाचें. तुज्या काळजांत आस आसा जाल्यार तुका तो मेवताच. ही फादराचीं उतरां हांव गोठ म्हज्या काळजांत बाळगून दवरतां. जें म्हाका कितें बरें लागता तें हांव म्हज्या डायरीचेर बरोवन दवरतां आनी केन्ना गरज तेन्ना ती वाचतां. अशें आमच्या गांवांत फादराक तुका आमच्या गांवांत येवन जायते देवाचें उतर तूं परकोडटा. हें तुमी सगल्यांनी मानून घेवचें म्हूण आनी तुमी हें सगलें बरे भाशेन म्हजें आयकल्लें म्हूण तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस. Hallelujah, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Next mukario. Okay. हो तो भुरगो एबनॉर्मल म्हणटा तो. हुशार तो. सगळो गोत कपेल लागीं हा, कपेल नासून तेको जायना. आनी देवानी जायतो अनुभव तांच्या कुटुंबाक दिला. हे खातीर नेशा खातीर
कॅविना खातीर, सिमरना खातीर, सुकुर्ना खातीर आनी मिलाग्रीस हा जाल्यार नोका तांचे खातीर एक व्हडल्यान ताड्यांची भेट आमी देवाक भेटोवया. व्हडल्यान प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. पावणे भयणीन कांय वस्तू सांगल्यात, हांव ती सगळ्यो सांगूं वचना. एक वस्त तिणें म्हणल्यार ती सकाळीं फुडें उठोवंक जाय, सकाळीं उठोवंक जाय. गेटा बारली जे घर तर तूं सांबाळटलो, सकाळीं फुडें उठ, सकाळीं फुडें उठ आनी सकाळीं उठ आनी शेजारी कडेन झगड. रात म्हाका बरी झेम पडना म्हूण सकाळीं शेजारी कडेन झगड ना. देवा फुडें ये, देवा फुडें ये. दुसरी वस्त देवा उतर वाच, साक्रामेंत घे. तिसरी वस्त म्हाका बरी लागली ती आव्हानां सगळ्यांच्या जिवितान आसात, सगळ्यांच्या जिवितान आसूंक जाय. तुमकां दिसता आमी आसता खंय आल्तारा येवन, आमच्या जिवितान आव्हानां नात. So many, even we cannot think the pain and suffering and different problem in our parishes. And निमणे वस्त बाबड न्हू, कितें तुका बरें मेळ्ळें दुसऱ्याक वांट, दुसऱ्याक वांट. जे मापान तूं दिता ते मापान तूं कितें जाय जाण घेयनाय. आमी कित्याक घेयनाय? आमी दिनाय, दिवपा जाय. तुका तर घेवपा जाय जाल्यार तुवें कितें जेवपा जाय, दिवपाक जाय. आनी दिता आसतना दामून चेपून सुयेन ओतसर दिवपा जाय. हांव थोडे फावट सरप्रायज आहात, 3 जाण भुरगीं आहात, अंगणवाडीचे टिचर. हें सगळें कशें वता काय, कशें वता काय, सादें. तेगे डॅडी म्हटूय तूं भिकाऱ्या भाशेन जियेता. कोणा भाशेन, कोणा भाशेन जियेता? भिकाऱ्या भाशेन जियेता, भिकाऱ्या भाशेन जियेता. पूण सरींची ग्रेस काय एकठांय करता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी अशें जायते घोराबे करपा वाडेन आहात, कुरपेन बोलले घोराबे जायते समाजान आसात. तांचे खातीर एक व्हडल्यान ताळ्याची भेट आमी देवाक भेटोवया. देव बरें करूं भयण सुकोरीन. देवाचो सुभाम आशिर्वाद तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर सदांकाल पडूंक म्हूण मागता. तशेंच आमच्या फादर नातालिनाक आमचे दिनवास खूब भार घेवन तो वावुरता आमकां देवाचे आनी पेलाच्या मोगान वाडोवंक. ताच्या जिविता आनी वावरा खातीर देवाक ताडयांची भेट भेटोवया.